घालता हांव वली कोथमीर. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो हांव न्ही भायर आयिल्लें कारण की हांगा सायडीन न्हू रानकोंबड्यो आयिल्ल्यो. सो म्हटलें हांव क्लीप काडटलें, म्हटलें व्हिडिओ काडटलें. बट न्ही काडटा म्हटल्यार तो गेल्यो, आवाज आयलो दिसता तेंकां. सो हांगा न्ही मदीं मदीं येता आनी आनी हेजे टायमार न्ही पावसाच्या बी टायमार हांगासर हे सुद्दां येता, मोर सुद्दां येता. सो तेवूय बी हांव केन्ना समज म्हाका मेळ्ळें न्ही क्लीप काडपाक जाल्यार शुवर काडटा आनी तुमकां दाखयता मोर बी. सो येता हांगासर फाटल्यान न्ही आमच्या घरा फाटल्यान अशें रानशें आसा. सो थंयच्यान येता त्यो. म्हटलें आसूं. आनी हांव आतां लेट 12:30 जाल्या. सो म्हटलें लेट आतां आयलाच न्हू भायर आनी बाबू आसा पळय बसला. सो म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करया म्हटलें. आनी हांव व्हिडिओ एडीट करतालें. कसायचे व्हिडिओ आयज तुमकां पळोवपाक मेळटली. सो ते व्हिडिओ करतालें. एक्चुली न्ही पयलू व्हिडिओ बी एडीट करीशूच करतालो, हांव करनासलें. आतांच हालींच 2-3 व्हिडिओ मातशें बारीक बारीक शिकपाक लागून हांव मातशें करतालें. बट मागीर फायनल टचअप करीशूच दितालो. बट ही कसायची व्हिडिओ फर्स्ट टायम हांवें केल्या एडीट. सो म्हाका सांगा कशी आसा ती बी ना. फर्स्ट टायम केल्या हांवें ती एडीट. मे बी मातशी कितें प्रॉब्लेम मिस्टेक बी आसपाक शकता. बट आसूं, कितें जाता कारण करीश न्ही सदांच लेट येता, मागीर केन्ना केन्ना ताका टायम मेळना. सो व्हिडिओ न्ही म्हाजे तो एडीट करपाचें उरता आनी ताका रोखडेंच कामाचें येवन सांगपाक म्हाका बी बरें दिसना. कारण ताका बी फ्रेश बी जावपाचें आसता न्ही. म्हणून हांवें चिंतलें की हांवूच आतां घेतलें म्हणून व्हिडिओ एडीट करपाक पेशन्स काडून. सो म्हाका आतां शिकपाक जाय इल्लें कारण सदां तेजेर डिपेंड रावलें न्ही, तेजेरूय मागीर लोड कामाचें बीन, मागीर घरा येवन बी व्हिडिओ एडीट, मागीर बाकीचीं कामां बाबू. सो ताका बेश्टें नाका म्हटलें त्रास बेश्टें. म्हणून हांवेनूच करपाक घेतली ही कसायची व्हिडिओ. सो सांगा तुमी म्हाका कशी आसा ती. आनी न्ही ताका लागून तो व्हिडिओ एडीट करतालो न्ही आनी ताका टायम मेळटा तसो करतालो तो. रातच्यो जाल्यार रातच्यो आनी म्हाजे मागीर केन्ना खंयच्याय टायमार व्हिडिओ अपलोड जाताल्यो. सो तुमी नोट केला काय ना खबर ना. एकदां म्हाजी व्हिडिओ 12 सुद्दां अपलोड जाल्ली आसा. एकदां नेटवर्क प्रॉब्लेम, मागीर एडीट करपाक मिसमॅच टायम जातालो, म्हळ्यार करिशाक टायम मेळटा तसो. सो आतां म्हाका फिक्स टायम एक दवरपाक जाय, त्याच टायमार हांव अपलोड करतलें. सो तुमकां बी कळटलें की म्हाजी व्लॉग आयलो म्हणून. सो म्हाका तुमी बी सांगा कमेंट करून की तुमी केन्ना अशी तुमकां आवडटली पळोवपाक म्हाजो व्लॉग, म्हळ्यार इवनींग टायम, मॉर्निंग टायम. सो तसो हांव टायम मागीर सेट करतां आनी त्याच टायमार मागीर हांवूच आतां व्हिडिओ एडीट करपाची ट्राय करतलें आनी त्याच टायमार मागीर हांव अपलोड करतलें. सो तुमी म्हाका मुद्दम सांगा की केन्ना हांव घालूं तें. आवाज येता न्ही. सो सकयल न्ही म्हाका दिसता ट्रीज बी आसा न्ही, झाडां बी ती कापता दिसता. सो लायटू बी गेल्ली सकाळीं. सो आतां व्लॉग हांगाच म्हळ्यार हांगाच एंड करता अशें न्ही, आतांचें क्लीप हांगाच एंड करता कारण आवाज येतलो आनी मागीर डिस्टर्ब जातलें म्हणून. गुड इवनींग म्हण रे बा. गुड इवनींग म्हण. हाय म्हण. हाय म्हण. सो जबरदस्त आयज सामकी न्हीद काडले तेणी. 3 कितें न्हिदलेलो तो, आतां 5:30 जाली आनी आतां न्हिदला आनी आतां तो सामको न्हिदेना. आतां पळयता हेवटेन तेवटेन. सांजे खंय वचपा तूं नाटका? हय सांजे खंय वचपा रे नाटका? हय तुगे विकेंड आयज पडटलो पडटलो. सामको मस्त पळय कसो टायट जाता तो. कोण कोण आसा थंय? कोण आसा रे? आयज सामकी न्हीद. आयज आनी सांजे आनी तो न्हिदपा ना आयज. आयज आमकां जागरण आसा. हरशीं म्हणून करतात तो आमकां जागरणां. सकाळचो न्हिदता मागीर न्ही रे. हेवटेन पळय, हेवटेन पळय. हय कोण अब काका? काका उलो करता. बरी न्हीद काडल्या आयज सामकी काकानी. येयलो पळय, डॅडी येयलो पळय. कोण कोण येयलो? कोण आयला? कोण रे? कोण यो? कृष्णा येतना डॅडीन धरपा जाय तुका? हय येतना धरपा जाय. यो मम्मा यो यो. हाय गाइस. आत्ता आयला कामाच्यान. यो मम्मा यो यो यो. डॅडीक फ्रेश जावपा जाय. यो होता रे.
यो चल यो येना आता हांव डायरेक्ट आयले किचनान. आता म्हाका कामां करपाक जाय सगळी दीसभराची म्हणटा पळय तशी. आनी करिश आनी बाबू भायर आसा. आनी काल न्ही करिशान येतना तिसऱ्यो बी हाडलेल्यो आनी हांवें त्यो डायरेक्ट फ्रिजान दवरल्यो. कारण हुमण बी सगळें आसलें सो म्हटलें आसूं नेक्स्ट डेत करया म्हटलें. आनी न्ही तिसऱ्यो न्ही खूब थोड्योश्यो आसा आनी त्यो आतां क्लीन करतकीर न्ही सामक्यो थोड्यो जातल्यो. सो त्यो हांव सुक्यो बी करपाक वचना कारण म्हाका हें बी जाय ग्रेवी कशी बी जाय रायस बरोबर खावपाक. सो हांव न्ही मसाला करतलें म्हणल्यार क्लेम्स मसाला टायप करतले आनी म्हटलें रेसिपी बी तुमकां बी शेअर करपाक मेळटली म्हाका. सो तुमकां हांव रेसिपी शेअर करता. आनी करिशान आयज येतना पाव बी हाडले सो म्हटलें फाल्यां बी खावपाक मेळटलें मागीर बरोबर. सो हांव रेसिपी करता आनी तुमकां बी शेअर करता. आनी तिसऱ्यो बी दाखयता तुमकां कितक्यो कमी आसा त्यो. म्हाका दिसता न्ही आतां तिसऱ्यो चड येयनाश्यो ह्या टायमार कमीच येता दिसता आनी म्हणून त्यो चड मातश्यो म्हारगश्यो आसा. बट हांवें म्हटलेलें तेका हाड म्हणून पूण तेणी म्हाका सांगोना म्हारग आसा आनी चड येयना म्हणून. ते तो डायरेक्ट घेवन आयलो जाल्यार आसूं म्हणटा आसलें दुसरें कितें नुस्तें बी घेवन यो म्हणटा आसलें. सो आतां हांव तेजें हुमणूच करता म्हणल्यार मसाला टायपूच करता. सो फाल्यां सुद्दां जातलें मागीर. सो पळया खूब कमी आसा आनी ते क्लीन करतकीर न्ही सामक्योच कमी जातल्यो. सो हांव ते क्लीन करता आनी मागीर रेसिपी स्टार्ट करता. सो गायज चला प्रोसेस स्टार्ट करुया. फर्स्ट घालता तेल. तेल मातशें तापोनी. आता घालता कांदो उबो चिरला. 2 कांदे घेतले हांवें. तळसून घेता. सो आता गोल्डन ब्राऊन जायसर तळशिता आनी दाखयता तुमकां. आता घालता 4 लसूण. आणि थोडेशे आले ते बी बरे तळशिता. आता घालता सोय. 1 वळे घेतला हांवें. हे बी बरी तळसून घेता. सो तुम्ही पळोवपाक शकता माझे सय कांदो आले लसूण बरे जाले तळसून. आनी न्ही सामकी सय न्ही सामकी ब्रावन करपाची गरज ना मातशी केल्यार पुरो. आनी आतां हांव घालता बाकीचे इन्ग्रेडियंट्स. घालता हळद 1 स्पून घेतला बारीकसो. घालता 2 स्पून होममेड गरम मसालो आनी बरे मिक्स करून घेता. सो आता हे बरे थंड जावनी आनी मागीर हांव ते वाटून घेता. तोपर्यंत आमी आता नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करूया. घेतले आता कढाई. तितून घालता थोडेशें तेल. आता घालता बारीक चिरलेलो कांदो. एकूच घेतला बारीकसो. तळसून घेता. कांदो माझो तळसलो. आता घालता 1 मिरची हिरवी मिरची. ती बी तळशिता मातशी. इफ चड तीख जाय न्ही स्पायसी जाल्यार 2 घालपाक शकता. आता घालता तिसऱ्यो आनी हे उदक इम्पॉर्टंट हा. उदक घालपाकूच जाय फॉर बेटर टेस्ट. हे बी मातशें तळसून घेता. थोडेशें घालता उदक चड न्ही थोडेशें. आनी आतां धापून दवरता. इल्लेशें वयल्यान बी उदक घालता. सो हे आतां शिजोनी ते म्हटल्यार आमी आतां ते वाटून घेता. आतां हांव मसालो आतां हो हांवें काडून घेतला आनी आतां तितून घालता थोडीशी आमटाण. आतां ही वाट्टा आनी दाखयता तुमकां. वाटून आतां जालें म्हाजें. आतां हो मसालो हांव घालता शिजलेल्या तिसऱ्यांनी. तिसऱ्यो म्हाज्यो शिजता. आतां हांव तितून घालता हो मसालो. सो सगळो घालता आनी मेळटा तुमकां. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता कलर बीन. आता तितून घालता चवी पुरते मीठ.
असं खतखतो येऊनी खतखतो आयलो आता तितून घालता हांव वली कोथमीर. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता कलर बी सामको बरो आयला ब्राउनिश. सो तुम्ही बी ट्राय करून पळया आणि अशे तरेन माझी क्लॅम्स मसाला रेडी जाल्यो. सो हांव म्हाजो व्लॉग आतां हांगाच एंड करता. इफ तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो आनी म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी म्हाजे व्हिडियोज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.